अध्यक्ष आज तुम्ही वोट केले तुमच्या बुथार येवन हांगासर सो कशे तरेन पळयता तुमी आनी कितें दिसता तुमकां? हांव म्हजें मतदान हे थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी बूथ नंबर 20 ह्या बुथाचेर हांवें आतांच वोटींग केलें आनी एक बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स सगळे कडेन आसा आनी हांगा सुद्दां उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हांव सकाळ पासून पळयतालो सकाळ पासून 7 पासून लोक येत आसात वोटींग करतात आनी वयतात आनी त्यामुळे एकूण बरो रिस्पॉन्स गोंयभर दोन्ही उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोंया भितर आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की भारतीय जनता पार्टीचे सगळे मतदार मोठ्या संख्येन भायर सरतले आनी भारतीय जनता पार्टीक भरपूर मतदान जे आसा ते भरपूर दोन्ही मतदारसंघां भितर बऱ्या तरेचे लीड घेवन दोन्ही उमेदवार आमचे जिखले. नवीन जे वोटर्स आसा तांकां कितें मेसेज दिवपाक हांव सोदता की सगळ्यांनी मतदान हो स्वताचो अधिकार आसा आणि त्यामुळे सगळ्यांनी ते मतदान करचें आणि म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की मोठ्या प्रमाणात नवीन यूथ जे आसात ते भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांक मतदान जे मतदान करूंक अजून येवंक ना तांकां कितें हांव आतां अपील करता की कारण कशें आतां सकाळ फुडें बऱ्याच जाणांक घरचीं कामां आसता आनी त्यामुळे सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन मतदान केंद्राचेर येवन आपलें मतदान करून घेवचें. सो मातशें इंक फिंगर दाखय. यो तुमी यो रे. यावेळी जो काही मतदारामध्ये उत्साह पळयलो काही उत्साह हेजे खातीर आसा ह्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर परत मोदी जावंक जाय आनी ह्या खातीर आमकां वोटींग खंयच्याय हितून वोटींग करपाक जाय अशें हातूंत एक लोकां मतदारां उत्साह आसा आनी म्हणूनच म्हटल्यार की ह्या वेळी पर्सेंटेज सुद्दां वाडपाची दर टर्मा पेक्षा पर्सेंटेज वाडपाची शक्यता या डेफिनेटली आमी अबाव 70 लागीं जातले अबाव 65 सो अन्नत ऐसा. ओके भाऊ अजूनही पळोवपाक गेल्यार लोकांचो टर्नआउट जावंक ना 8:30 जालेली आसा अजूनही लोक दिश्टी पडना बुथाचो थोडे येवन गेला आतां जस्ट ते सकाळी नाश्ता बिस्ता म्हळ्यार सो आतां 7 हे म्हाका दिसता मातशें ऑड जाता लोकांक 8 पासून सुरू करूंक जाय आनी एक वेळ आसा भरपूर अशें म्हणून लोक येतले आतां जेन्ना मातशें 8 8:30 जालें की लोक लायन लागता. जशें तुमी भितर गेल्यार तुमचें कितें आयडी कार्ड तुमी विसरले तशें विसरना आयडी कार्ड हे कॅन्डिडेट कार्ड इज आयडी कार्ड गिवन बाय द गव्हर्मेंट आय थॉट दॅट इट विल बी इनफ परंतु आतां दितले तुमी या दिवूंकच जाय जशें रूल इज अ रूल एक्सेप्शन कोणाक ना. ओके भाऊ तुम्ही सांगले की तुमचे वोटर या फक्त वाडटले कित्याक तुमी सांगले कॅल्क्युलेशन सुद्दां कितें खंयचे एरियन आनी कशें कितें म्हणटा संपूर्ण मतदारसंघ संपूर्ण 20 मतदारसंघ. सो भाऊ अशें म्हणटा की कांय तालुके जे आसा सद्या मातशे नेगेटीव जाले बीजेपी अशें म्हणटा तितून म्हणटा पेडणे तालुको मातसो बीजेपी हे फावट नेगेटीव वातावरण आसा अशें तुमकां बी कशें दिसता कितें? हे इलेक्शन जे आसा हे केंद्राचें इलेक्शन आसा हे प्रायम मिनिस्टराक निवडून दिवपाचें इलेक्शन आसा हे लोकल इलेक्शन ना. जेन्ना लोकप्रतिनिधी मेळटा तेन्ना सहजपणे जे काही आपल्या मनाक काही हांगसरले काही अडचणी आसा त्यो व्हांवून येतात ते कितें क्वेश्चन आनी हे न्ही ते लोक आपले घराणे मांडटात आनी ताका लागून वातावरण तशें कांय ना लोकांक खबर आसा केंद्राचें इलेक्शन खंयचे लोकल इश्यू खंयचे आनी त्यामुळे लोक जो आमदार मेळ्ळे मंत्री मेळ्ळे खासदार मेळ्ळे आपले घराणे मांडप हे ताचें हें आसा तांचें साहजिकच आसा तांचें काही हे ना त्यामुळे ताणें ते मांडलां म्हणून काही तरी नेगेटीव आसा चर्चा जाता. मागीर तुमी म्हणटात जे दुखावले लोक आसा ते तुमकां म्हणून वोट मारतले काय मोदीक म्हणून? दुखावले आतां 100% सगळे कामां जाता अशी ना आनी म्हणून म्हणटा दुखावले जे आसा तांकां सीएमान मंत्र्यांनी सगळ्यांनी आश्वासन दिलें आसा सगळीं कामां बरोबर जाता अशी ना सरकार आसा ती लोकांची कामां करपाक आसा आनी त्यामुळे जेन्ना स्पश्टीकरण मेळटा तेन्ना ते समाधानी जातात. म्हाका खूब विचार केला हे लोकल इश्यूचे म्हाकाय विचारला हांव म्हणलें की इश्यू जर म्हजे न्ही तुमचो इश्यू बेगीन सोडोवपाक लागून हांव सीएमा कडेन जी ऑथॉरिटी आहा ताजे कडेन हांव वचून स्वता वचून तुमचे इश्यू सोडपाचो प्रयत्न करता.